कोलवाळच्या उच्च माध्यमिक शाळेत शिकपी दोन चलयांनी आर्यन फॉलिक एसिडाच्यो चड प्रमाणात गुळयो घेतिल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयलो। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ते दोनूय चलयो ज्यो आशिल्ल्यो त्यो मूळ आसामाच्यो। देखून स्कुलांत गुळया संबंदी विशींची सुचोवणी कोंकणी दिल्ले खातीर तांकां ते समजूंक ना। तेन्ना सप्तकांतल्यान घेवपी एक गुळये बदला तांच्यांनी 5 गुळयो घेतल्यो। त्या उपरांत तांकां उलटी जावन तांची भलायकी इबाडिल्ल्यान तांकां रोखडेच म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत दाखल केले। सध्या दोनूय विद्यार्थ्यांची भलायकी स्थिर आसा आनी तांची जतनाय घेवपा खातीर तांकां निरीक्षणात दवरला। नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक हांव विणा मांद्रेकार आणि तुम्ही पळयतात गोमंतक टीव्ही। सध्या हांव आसा म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलांत आणि हांगासरूच थोड्याच वेळा पयलीं कोलवाळच्या एका खासा हायर सेकंडरींतल्या 2 जाणां चलयांक ट्रिटमेंटा खातीर घेवन आयिल्ले। आतां तांकां हांगासर ट्रिटमेंटाक हाडपाचें कारण तशीच पुराय बातमी अशी आसा ती म्हटल्यार स्कुलान तशेंच हायर सेकंडरीन जे आसा ते भुरग्यांक न्यूट्रिशना खातीर आयर्न टॅबलेट्स ज्यो आसात तेंचे डिस्ट्रिब्युशन करपाक येता। तशेंच कोलवाळच्या ह्या खासगी हायर सेकंडरीन सुद्धा जे आसा ते डिस्ट्रिब्युशन टॅबलेटींचे करपाक आयले आणि भुरग्यांनी ज्यो आसा त्यो टॅबलेट्स कंज्यूम केल्ल्यो। आता ही जी 2 जाणां चलयो ह्यो जावन आशिल्ल्यो खंय तरी मूळ आसामच्यो आशिल्ल्या कारणान कोंकणीन जे कितें इन्स्ट्रक्शन्स दिले ते तांकां समजूंक ना आणि तेंच्यांनी ज्यो आसा त्यो 5 आयर्न टॅबलेट्स ज्यो आसा तेंचो वांगडाच इनटेक केलो आणि त्या लागून जी आसा तेंची प्रकृती ती रोखडीच खालावली। तशेंच तांकां वॉमिटिंग आणि बाकीचे जे सिम्पटम्स आसात ते तांकां दिसून आयले। म्हणून तांकां जे आसा 2 जाणां भुरग्यांक ताबडतोब कोलवाळच्या पीएचसीन शिफ्ट करपाक आयले। थंयच्यान तांकां आसा ते म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलान रिफर करपाक आयले। हांगासर दोगांयचेरूय ट्रिटमेंट्स ज्यो आसात त्यो रितसर ट्रिटमेंट करपाक आयल्यो आणि आता 2 जाणां चलये भुरग्यांक ज्यो आसा तो डिस्चार्ज दिलोलो आसा। तशेंच ह्या इन्सिडंटाचेर फुडली जी कितें रितसर कारवाई आसा ती कोलवाळे पुलीस करीत आसात।